डीजे लेन आता तुमच्या मुखार हांका स्वागत करत असताना इकडे पण आम्ही समेस्त उभी जाऊया या बाळांक आणि या कुटुंबाक या वेदीर आम्ही स्वागत करूया तांच्या बोगलेन आसा म्हण तुमका बघता जाल्यार जोरान एक ताळयो या कुटुंबाक दिया नेल्सन आणि शायना यांच्या कुटुंबाच्या नावी काळजांत हांव तुमका या कार्याक स्वागत सुस्वागत मागता वयर तोल असताना या भूमी आणि आम्ही जमल्या समेस्तापासून विशेष रीतीन या दोन बाळापासून आयच्या दिसा आम्ही विशेष रीतीन या मागण्या विधीत आम्ही भक्तीपणान या घरी सर्वांनी उभे राहायची भुरगे शानी आली आणि थंयसर आयच्या दिसा पवित्र स्नान हांव थंय एकवटीक जाले क्रिस्ताच्या सौंदर्यान सोम्यान तांकां थंयसर विंचून काडलें जावन आसा निसा हें जावन आसा देवाचें चिंतप देवाचें येवजण जावन आसा इजाई प्रवादी पुस्तकांत 59 वस्त्रांत 5 वडे म्हणटा तुवें म्हाका विंचून काडूंक ना हांवें तुमकां विंचून काडला म्हूण आज ह्या कुटुंबांत भाव नेल्सन आनी भयण शायनाच्या कुटुंबांत दोगां भुरगीं फळां ताका काजाराच्या साक्रमेंतान ताका फावो केलो जावन आसा हें जावन आसा देवाचें चिंतप हें जावन आसा देवाचें येवजण आज थंयसर ह्या भुरग्यांक विंचून काडलें जावन आसा ते रचिल्ले सोम्यानीच तर आमी सर्व ह्या कुटुंबाचेर पवित्र आत्मेची आदार पवित्र आत्मेची कृपा आमी मागया एक घडी पवित्राचें गायन आमी एक चरण म्हणया देवो आनी बाळकै सर्गिंता उजवाडाचें तोचें आयच्या दिसाक पवित्र सभेंत भक्ती जाल्लें जावन आसा क्रिस्ताचो सांदो जावन सोम्यातून विंचून काडलें जावन आसा निसा हे भुरग्याक तुज्या हातान दिता सोम्यातून ताका राख आनी सांबाळ सर कश्टान व्हरत हांव सर पेडी सिडयेत हांव थंयसर तूं राखून आनी सांबाळ व्हरून तांकां सदांच त्या भुरग्यांक बरी भलायकी दिवन घेवन बरी शिकोवप ताचे मती भितर घालून एक बरी थंयसर आदर्श भुरगीं जावन ह्या कुटुंबांत एक भाग्यवंत कुटुंब ती बांदून हाडून दी म्हण मागता करून दी म्हणून आमी मागता मोगाचेनो आयते आसा शानेल म्हाकाच पळोवन आसा कित्याक ताका अर्जंट आसा आमकां कोणाकी अर्जंट ना जाल्यार तर युनिकॉर्न तर कुटुंबाची कोणी भुरगीं असल्यार हांच्या कुटुंबाची दोनूय कुटुंबाची शायनाची आणि नेल्सनाची भुरगीं कोणी असल्यार दया करून वेदीर येवचें शानेलाक कित्याक नेल्सन आनी शायनाच्या काजारे जिविताचे पयलें फळ तें आनी ह्या पयल्या फळाक पयलो स्थान दिवंक नेल्सन आनी शायना आशेतात कित्याक आज पाळणेन दवरचें कार्य पयलें आपल्या पयल्या मालगडे दुयेचें 5व्या वर्साचे बर्थडे केक कट करूंक ती खुशी व्हरतात तर हांव विनंती करून घेता गोडसो केक ह्या गोडश्या कुटुंबा सांगता आतां शानेल आनी ताची आवय बापूय आनी कुटुंबादारां समेस्ता आनी विशेष रितीन ताच्यो पोदोन क्लिंटन मिरांदा हांगा आसा शुभाशय आनी उल्हास पाठवया तर काउंट डावन करया 3 2 and 1 come on तर आवय बापूय पयले आपल्या दुयेक बर्थडेचो केक दितले ताच्या उपरांत कुटुंबाचे कोणी दिवंक असल्यार खावंक असल्यार खावचे सो तुमकां एक विशेष गेम आसा जे कोणा लागीं मोबायल आसा मुखार येवचे एक फोटो क्लिक करचो तुमच्या स्टेटसार घालचो अखेरेक हांव केदाळा सांगता हायेस्ट व्ह्यूज कितले आसा तांकां एक विशेष रितीचो प्राइज आसा कोणेय येत धाकटे भुरग्यांनी व्हडल्यांनी मालगड्यांनी कोणेय येत मुखार येवचे क्लिक करचो फोटोग्राफर तांचे फोटो काडून दिला कांय व्हड ना कोणेय येता जाल्यार कोणेय
क्लिंटन मिरांदा एक बरो कवी. तर हे भलायकेचे कार्य सुदारसून व्हरूंक या दिवंक तांचे लागीं हांव विनंती करून घेता. मोगाचनो देव बरो दीस हांव तुमकां मागतां. भोव दबाजेन आमी संभ्रमलो क्रिसमस. आतुरायेन आमी राखून आसाव आचरसूंक 2025 नवे वर्स. आज हांव हांगा उबो आसा नेल्सन आनी ताच्या कुटुंबाक बरें मागूंक आनी पाठोवंक उल्हास. काल जाता ते बरें करूं म्हणटा म्हाका दिल्याक एक हो अवकाश. या संवसारांत एक आवय एक बापूय दोगांच्या एक मेळीन आमी जतन घेता. हे माय बाबा म्हूण आपोवचे उरते दायज आमी ते जल्मातान संगी घेवन येता. भाव विलपी रेबिबासाची उतरां ही आज त्या संवसारांत दोगांच्या एक मेळींत जणन घेतली. 2 तारां, एक बाय शानेल आनी एक बाय निशेल हांच्या या दोट्या संभ्रमाक आज हांव हांगा तांच्या कुटुंबाक बरें मागूंक हांगासर आसा. पयले सुवातेर आज जावन आसा पवित्र सभा भाग्यवंत कुटुंबाचे पेस संभ्रमता. तशेंच आज नेल्सन आनी शायना तशेंच डिसोजा कुटुंबाक एक व्हरतो दीस. कित्याक तांच्या कुटुंबांत तांच्या रोमन कॅथोलिक ह्या कुटुंबांत एक नवें आगमन जालें आसा आनी तें जावन आसा बाय निशेल. आज आपलो पयलो सक्रामेंत ते काण घेवन आज क्रिस्ती कुटुंबांत ते आज प्रवेश जालें आसा. तशेंच आतां आमी सट्टांनी एक घडी उबे रावचे आनीक ह्या दोनूय बाळांचेर आनी तांच्या कुटुंबांचेर आमी बाप पूत आनी पवित्र आत्म्याचो बेसांव मागचे. दया करून एक घडी उबे रावात आनी तुमचो उजवो हात हांगा मुखार उखोवन धरून म्हज्या सांगाता. बेसांव तुजेर पडून दी बेसांव तुमचेर पडून दी सर्गीच्या देवा बापाचे. बेसांव तुमचेर पडून दी बेसांव तुमचेर पडून दी सर्गीच्या पवित्र आत्म्याचे. पीटर गुडिनो आणि जेनिफर तर तुमकांय कॉंग्रॅच्युलेशन म्हणटा आणि बाळाची जबाबदारी आवय बापाय जाल्या उपरांत तुमी वावूंक आसा म्हूण इल्लो इशारो दिता. देव बरें करूं. तर संभ्रम पाळण्यान दवरचो इल्लो लेट आसा कित्याक भुरगें इल्लें एन्जॉयमेंट करना आसा ताका इल्लो वेळ घडी दिवंक आसा आनी प्रोग्राम एकच पटी काबार करून आमी घरा वयचे नाका. तुम्ही वेचे सेल्फी काडची आणि परते नागा येवचे. कोण अखेरेक येता तो भायर हांव सांगतो भायर पडता. ओके मदें कोण एक फिट करूंक ना. पाळणे नासल्ली वस्तुराक बांदून उमकळा घालून येताली. पाळणे आसली पाळण्यान दवरतली. आमी व्हड जातना पाळणेय नासतलें कांय नासतना आमकां पांयांक दोरी बांदून मांय गाद्यांक वताली. असली परिस्थिती फाटल्या काळार आसली. पूण आतां पाळणी बरी बरी आसात भुरगीं उणें उणें जावन आसात. तर सकट संवसारांत व्हडपण आसा कुटुंबाचें व्हडपण इल्लें उणें आसा. तर असलीं मुखल्या दिसांनी पाळणी हर एकल्याच्या कुटुंबांगारा हालूं दी दोलूं दी आनी कुटुंबां वाडूं दी म्हणून आमी मागतना निशेलाक पाळण्यांक दवरूंक आमी तांच्या आवय बापाय सांगता पोदर मोदनी सांगता. नामान राणी काकडुतीचे माये उलो मारता आम्ही परदेशी येवेची बाळका आणि या परदेशा उपरांत तुझे गे माये
कुशीत हलव्या हलो नंदलव्या हलव्या हलो नंदलव्या पाळण दामचे निशलासा जेजू संगता पैना वशेता आम्ही वशेत आणि तुम्ही वशेत सगळे आम्ही सांगता वशेत देव बरे करू शाहिनाची आवड गोपी आणि तरंगा पहिले शाहिनाची आवड बापी आणि नेल्सनाची आवड बापी भुरगी अभ्यासावर दितले चंदू डॉन इव्हेंट सिक्सी दायकन तुमगे कोणाकी खंयच्याय कार्याक जाय जाल्यार डॉन ताका संपर्क करचो इंद्रजीत स्टुडिओ कुमटा